This Easter, pamper your dear ones with special Easter goodies from Baked Fusion, brimming with love and delightful flavors of the season. Choose from a host of traditional delights, including hot cross buns to chocolate Easter eggs, baked pies, baked meats, and specially curated Easter lunch feasts. Call 9890-693-360 to pre-order before the 29th of March. Baked Fusion, cakes, bakes, and snacks. Secretary Sai Sawant, Project Khilekar, Deputy Secretary Minnie Mahalik, आणि आमचे रायटिंग इन्चार्ज अच्युत बेर्लेकर आणि हांगा बसलेले सगळे बाकीचे मेंबर्स आणि पत्रकार, पहिल्या प्रथम तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. तुमकां खबर आहा, गेली 45 वर्षीय संस्था गोव्यान आनी म्हापशान स्टार्ट केले. पयलींच ही संस्था जेणे पयशे काडून ही संस्था स्टार्ट करून प्रायजां दिली. तेन्ना व्हडली प्रायजां मेळनासली. जेन्ना गव्हर्मेंट इनवॉल्व जाला हितून तेन्ना गव्हर्मेंटाच्या वतीन प्रायजां डिस्ट्रिब्यूट करून हे सपोर्ट मेळ्ळो आनी हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चराक पयशे मेळ्ळे. बर्डन व्हडलेशें ना आतां, परंतु आतां सगळ्यांत चड बर्डन व्हडटा ते टायम फॅक्टर. कोर्टान दिलेल्या प्रमाण 10 सगळे फंक्शनाक कंप्लीट करी सोंपोवंक जाय, प्रोसेशन सोंपोवंक जाय. त्या खातीर आमी न्ही इन्चार्ज नेमलेले आसा. आनी मेन अध्यक्ष आहा तो आमचो सद्या मुख्याधिकारी म्हापसा नगरपालिकेचो सीओ चंद्रकांत शेटकर. सल्लागार समिती आसा सगळेच, आनी पत्रकार मित्र आहात जे आमचे प्रोपागंडा करपा खातीर जे इन्चार्ज आहात ते. आनी आमचो हो समारंभ किंवा फंक्शन 4 एप्रील ते 8 एप्रील पर्यंत चलतलो. आनी जे प्रोसेशन आहा, मिरवणूक आहा, ती 7 एप्रिलाक आसतली. 7 एप्रिलाक मेन आमी 3:30 स्टार्ट करतले. हांव पेपरार दिता तुमकां सगळे, तेजे वचून तुमी काडूं येता. 3:30 स्टार्ट जावन 10 पर्यंत सोंपोवंकूच जाय. ह्या वर्सा आमी 30 तारीख फाल्यां पासून 6 तारीख पर्यंत आमची हे घेतले फॉर्मां, आनी तेजी टायमींग बरयतले. आनी फॉर्मां गोंडळकर, बाबा गोंडळकराच्या शॉपार बी, आनी म्युन्सिपालिटीन जे सीओ बसता तेजे भायर ते लेडी आहा PA तेजे कडेन मेळटली. प्रायजां वाडलेली आहा आनी म्हापशा सगळी मेळून 10,75,000ची प्रायजां आसात. पोरच्या पेक्षा प्रत्येका हेतून वाडलेली आहा. त्या 10 लाखान जे भाग घेतात आनी सगळी कडेन जर वयतात तांकां ह्या मेळटले, एक्स्ट्रा पयशे मेळटले. तेजे 3,65,000. पण ते सगळे म्हापसा जशे वयतात तशे बाकीचे सिटीन वचोंक जाय, प्रेजेंट करूंक जाय. तुमकां लिस्ट दिता सगळे प्रायजाचे. आनी इन्चार्ज आमी केल्ले त्या प्रमाण प्रोसेशनचे अनिश हो आसा, आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा जोशी, तो चित्ररथ पळयतलो. रोमटामेट प्रोजेक्ट खेडेकार पळयतलो आनी तेजे सहकारी फॅन्सी ड्रेस अमेय कोरगांवकर आनी नांवां वगैरे बरयतले ते आमचो पेडणेकार पळयतलो. आनी सिस्टमॅटीक करून करतले. जवळ जवळ 150हून जास्त लोकांचे आमचे सभासद आसात आनी त्या हिसाब प्रोसेशनाक 150 लोक इनवॉल्व जातात. टायम फॅक्टर इज द इम्पॉर्टंट फॅक्टर. आनी एंडींग जाता तो त्या धाक जापूच जाय अशें कोर्टाच्या ऑर्डराक. आनी जे फोंड्या बी जाल्ल्या तेंचे धाक सोंपयल्ल्या आनी प्रत्येकाक टायम दिल्ल्या. फॉर्मां हेजे कडेन म्हणटा सांगल्यार गोंडळकाराच्या म्हाका शॉपार मेळटली पूण, आनी 30 तारीख ते 6 तारीख पर्यंत तुमी हाडून दिवपाचें. आनी सगळी कमिटीचे मेंबर दिले तुमकां हे करता, दिता हे सगळी लेटरां. आनी प्रायजां कोणाक कोणाक मेळटली, खंयची कशी डिस्ट्रिब्यूट केल्ल्या तेजे बी लिस्ट आहा, ते बी तुमकां दिता. आनी जी परंपरा आसा, ह्या वर्सा 5 दिसांचो प्रोग्राम आसा.
अशी वर्सांनी 4 दीस प्रोग्राम जाता. 4 तारखेपासून 8 तारीखपर्यंत 4 तारखेक इनॉग्रेशन जातले आनी भुरग्यांचे फॅन्सी ड्रेस आसा. 5 तारखेक प्रोग्राम आसा. कोल्हापूरसून प्रोग्राम येयल्लो आसा ते बी धाडटा आनी तेतून 60 पार्टिसिपंट आसा. मागीर 6 तारखेक आसा आमचे जानवी बोंद्रेचे भुरग्यांचे हे. 7 तारखेक अंदू जेन्ना प्रोसिजन वयतली मिरवणूक वयतली त्या वेळार सुद्दां ऑर्केस्ट्रा आसतलो घोस्कराचो. आनी 8 तारखेक वर्ष पद्दती प्रमाणे बॉम्बेची लावणी आहा तितून 60-70 लोक इनवॉल्व जातले. प्रोग्राम भरगच्च 5 दीस आसा आनी हो धामूच आमी सोंपयतले अशी गळीत दिता. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. आनी कमिटी मेंबर आहा तेंचे नांवां लिस्ट परत वाचिना कित्याक म्हाज्या लिस्टाचेर आसा. कोणाक काम कोणें घेतला सब कशें हेजे बरयल्लें आसा. ते जबाबदार आसले विथ सहकार्य जवळ जवळ 150 जे आमचे कडेन आहात ते इनवॉल्व जावन तांकां वांटून